फोटो मोदी के फोटो असो काढ नरेंद्र मोदी काढू एकूच मिनिट जे हांव हांगासर पेडण्यान इलेक्शनाक रावलो तेन्ना एवरी स्कुलान वचून चॅक केल्लें आनी स्कुलान गेल्लो तेन्ना हांवें सदांच पळयल्लें की स्कुलाची खूब बिकट हालत आसलेली. हांवें पळयलेल्या लोकांक आमच्या भुरग्यांक स्टुडंटांक थंयसर बसतना कळटालें पळयलें हांवें. तशेंच बेंचीस बरे नासले. तशेंच हांवें खुबशे स्कुलांनी बेंचीसूय दिले, खुबशे स्कुलांनी युनिफॉर्माय दिली, खुबशे स्कुलांनी हेल्पूय केले बाकीच्या गोश्टी. आमचे कॅमेराज घातले खुबशे स्कुलांनी आनी अशें पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता केन्नाच कोणी लक्ष दिवंक नासलें. हाच्या पयलीं खुबशे अशे हांगासर आमच्या खुबशे बरे बरे हेजे आमचे मिनिस्टर जावन गेले आमच्या पेडण्यान. जाल्यार मेन आसलेलें कितें शिक्षणाचेर. म्हणजे शिक्षण भुरग्यांक आमी स्कुलान धाडटा तें सगळ्यांत बेस्ट हें आसूंक जाय. म्हणजे तांकां बरी फेसिलिटी मेळोंक जाय. एज गव्हर्मेंट आमचो इतलो हांगासर हें करता जाल्यार गव्हर्मेंटान खुबशे स्किमी काडिल्ले आनी गव्हर्मेंटान खुबशे अशे स्कुलां सगळीं हें करपाची विचार केल्लो. पण लोकांनी खंय तरी ह्यो फायली म्हाका दिसता फॉवर्ड करूंक ना. ताका लागून जे पयलीं हे आसले तेंचो विचार असो नासलो कितें भुरग्यांक बरें शिक्षण दितले. ताका लागून म्हाजो पयलींच विचार आसलो कितें आमचे जे आयज आमच्या पेडण्यान जे भुरगीं स्कुलान वयतलीं जाल्यार ती बऱ्यान बरें तांकां शिक्षणूय बरें मेळचें. तशेंच तांकां फेसिलिटी बरी मेळची स्कुलान जेन्ना ते स्कुलान गेले काय तेन्ना. ताका लागून हांवें चडशे स्कुलांची सगळे स्कुलान जितले पेडण्यान स्कुलां आहा तितल्या स्कुलांचें रिनोवेशन घातलेलें आहा. आनी सगळे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 75% आमची स्कुलां आतां सगळे रिनोवेट जाल्लीं आसा. ऑलरेडी आमचे हाय सेकंडरी जे पेडण्यान ते आख्खे स्कूल आयज फूल रिनोवेट केल्ले आसा. ना म्हटल्यार ताका 1.30 crore एस्टिमेट आहा. अशें करून खुबशीं स्कुलां म्हाका दिसता आयज हांवें रिनोवेट करून घेतलेलीं आसा कित्याक भुरग्यांक आमचें शिक्षण बरें मेळचें आनी भुरगीं बरें शिकचीं. आयज ह्याच स्कुलान आमचो शिकलेलो आमचो डॉक्टर आसा. म्हणजे अशें जे पळय आयज आमी कितें बरें हें दितात थंयसर भुरगीं बरीं आमची फुडें वचून बरें हें करून दितात. ताका लागून नांव वयर काडटात. जें आयज आमच्या वाड्याचें नांव आसा ह्या फकीरपाड्या म्हणजे ह्या स्कुलांतून शिकून एक डॉक्टर जाल्लो आसा. तशीं खुबशीं भुरगीं आमची खूब हेतून हें जाल्लीं आसतलीं. कोण इंजिनियर आसतले, कोण डॉक्टर आसतले, कोण बाकीचे. ताका लागून म्हाजें सदांच प्रायोरिटी आसतालें तें आमच्या भुरग्यांक युथाक कशें फुडें हाडपाचें आनी तांकां बरें शिक्षण आनी बरें तांकां फेसिलिटी दिवपाची. सदांच हांवें तो विचार केल्लो आसा. तसोच म्हाजो विचार जातालो कित्याक सगळ्यांक आमच्या भुरग्यांक ग्रावंड. ताका लागून हांवें चडशे आयज थोड्या दिसांनी आतां आमच्या वारकणी हांगासर फावंडेशन स्टोन जातलो तो एक ग्रावंड करपाचो. ऑलरेडी एक कोरगांवाय ग्रावंड हांवें केल्लो आसा बरो. तशेंच आमच्या धारगळे आमी एक फुटसाल तोय बी घातलेलो आसा. थंयसर आतां न्यू ग्रावंड जाता. तशें खुबशे हेजेर हांवें तो हें केल्लो विचार केल्लो युथाक लागून कितें करूंक जाय. तशें खुबशीं कामां केल्लीं आसा. ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जे आयज
हांवें म्हजो विचार केल्लो, तो विचार हांव घेवन फुडें गेल्लो. पण हांव भुरग्यांचे विचार करून जे यूथ आसा तेंचो विचार करून आयज सगळी स्कुलां आयज आमी रिनोवेट करून जाता तितली फास्ट उरल्या पळय ती रिनोवेट जातली. आतां हायर सेकंडरीचें थोडेंशें काम उरलेलें आसा, थोड्या म्हयन्यांनी तेंय कंप्लीट जातलें. तशें खणकाणे हांवें न्यू स्कूल ते स्कुलाक म्हाका दिसता भुरग्यांक हांगासर बसोंक जायना, ताका लागून तेजे वयर प्लास्टीक घालून त्या गव्हर्मेंटा कडेन हांवें हे फास्ट फायल हें करून आयज थोड्या दिसांनी आतां आमच्या CMच्या हातीन तेजें फावंडेशनूय स्कूल जावपाचें आसा. म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट स्कूल इन द पेडण्या म्हणून अशें ह्या करून दिवपाचो आसा. म्हणजे असो म्हजो विचार आसलो, तो विचार हांव घेवन फुडें वचत आसा. आनी म्हाका अशेंच जाय जे आयज आमची भुरगीं बरीं शिकतलीं आनी बरें नांव वयर काडटलीं पेडण्याचें, तशें आवय बापायचेंय बी. अशेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हेजे फुडेंय बी म्हजो खूब विचार आहा पेडण्यान डिवेलप करतलो जाल्यार आनीकूय हें जाय, टायम जाय. आनी फुडलें आतां इलेक्शनूय लागीं पावलेलें आसा, ताका लागून खुबशे हांगासर अळमी येयल्ली आसा. ताका लागून तुमकां हांव सांगूंक सोदतां तेंचेर लक्ष दिवचें न्हू. जे हांव आयज काम करता तुमचे हांगासर फकीर पाड्यार बरें बरें काम करून दिल्लें आसा. ते तोर्शानूय बी सगळे वयता त्या गांवांनी हांवें नांव दवरलेलें आसा आनी बरें काम करून दिल्लें आसा. हांव केन्नाच नांवांक हें करूंक ना. लोकांच्या कित्याक 4 आणे मोडले आनी 1 रुपयाचो एडवर्टायज केलो जाल्यार हांव एडवर्टायज खंय करूंक वचना. ताका लागून म्हाजी कामां लोकांक दिसना. ताका लागून जेन्ना कामां दिसता तेन्ना लोकांचे दोळे म्हाका दिसता ते हें जातात, पळोवपाक तांकां दिसना सारकें. ताका लागून म्हाजी अशीच कामां आसतलीं आनी फुडेंय बी जे लोकांक कितें जाय पळय ताका लागून हांव सदांच फुडें आसतलो आनी हांव ती कामां करून दाखोवपाक आमचो डायनॅमीक CM ताचो बरो सपोर्ट आहा आनी तो म्हाका बरें सपोर्ट दिवन आमच्या पेडण्याक कितें तरी आनी नवीन चेंज घडोवपाचे म्हजो विचार ते घडयतलो. ताका लागून तुमी सगळ्या जाणांनी बरो सपोर्ट दिवचो आनी हेच्या फुडें इलेक्शनाक तेन्ना इलेक्शनाक तुमी सगळ्यांनी बरें म्हाका सपोर्ट दिवचो. इतलेंच सांगता, म्हाजी 2 उतरां सोंपता. असे उच्च पद्धतीचे काम जाल्ले आहात आणि ह्या कामाक आमचे कार्यतत्पर असे आमचे प्रिय आमदार आंबेडकर साहेब तसेच ही जवळजवळ 30-35 वर्सां हे इस्कॉन तेन्नाचो सरपंच अवधूत तोरसकर यांच्यानी केले. त्याच्या उपरांत खूपशे हे इस्कॉलाक गळटी आणि म्हणा आणि काय स्वतःच्या त्याच्या पैशांसून किंवा आम्ही पंचायतीन थोडेफार खर्च करून सारखे केले. पूण गेल्या 2 वर्सांपासून जी तोरशाच्या परिसरात ही इस्कॉलां आहात, खरोखर तेन्नाचे मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर यांच्यानी बरे येवजून सगळ्या स्कुलां सगळीकडे स्कुलां केली आणि ती स्कुलां ह्या 3-4 वर्सांत सगळी मोडकळी शिरतली आणि ती सगळे पहिले काम आमच्या तोरशा गांवांत आमच्या आमदारान फुडें येले ते म्हटल्यार खुबशी हे इस्कॉल हे खरोखर एक आनंदाची गोष्ट. त्याच प्रकारे बरोपडा येते हांगासर ते इस्कॉल, तसेच सकराळी इस्कॉल अशी स्कुलां, तसेच हायस्कूल असे खुबशे रिपेरिंग घेतले आणि हे सगळी अद्यावत अशी सोय केली आहा. त्याच्याबद्दल आमच्या सगळ्या तोरशा ग्रामस्थाच्या वतीन आमच्या आमदाराच्या खरोखर कौतुक करता. आणि तशेंच ह्या परिसरात गेल्या 35 आमकां खबर आहा 35 वर्सां पयलीं पायपलायनी बसयल्ले ते सगळे बदलून नवो पंप तयार केलो. अशा प्रकारची कामां ह्या सगळ्या परिसरात तेंच्यांनी केल्ली आहा. खरोखर त्यांच्या स्वतःच्या खर्चांसून खूबशी कामां तेंच्यांनी केली. वाखाणण्याजोगी कामां आहात. तेतून आमच्या म्हणजे पर्सनल जावन त्यांनी आमच्या जवळ आमच्या ह्याच वार्डाक कुबियांचे वड हांगासर एका पांय दिलो. अशा प्रकारचे बरे असे काम तेंच्यांनी केल्ले आहा. ते तांकां श्रेय सदांच मेळटले. आणि कोणीय म्हणटा अशें की जवळ 3-4 फावटी निवडून येवन खुबशी कामां लोकांनी केली अशें म्हणटा. पूण कमीत कमी वेळात आमच्या आमदारान कामां केल्ली आहात आणि फुडली जी कामां आसा ती करपाक तांकां खरोखर टायम दिवपाची आमी गरज आहा आनी आमी सगळ्यांनी एकजूट जावन त्यांच्या फाटल्यान रावचे आणि ही जी कामां आहात ती फुडें व्हरची. आणि आमी सगळ्यांनी आमचो हो जो परिसर आहा तो BJPमय आहा आणि BJPचो
खुबशे अशी हे म्हणटा हो एका उमेदवारी दितात एका उमेदवारी दितात आणि असे मिसगायड केल्ले आहा. पूण आम्ही स्वतः ह्या BJP कमिटीर आहा, आमचे सगळे सदस्य आम्ही जाऊन खरोखर त्यांची चौकशी केली तर आमचो आमदार जो आहा तोच फुडलो उमेदवार आसतलो अशें आमकां सांगलेलें आहा. तेन्ना तुम्ही सगळ्यांनी आपल्याचे मतभेद आहात ते विसरून कोणाच्या ह्याच्यात येवचे न्हू आणि आम्ही सगळ्यांनी त्यांच्या फाटल्यान रावचे आणि फुडली जी कामां आहा खुबशीं कामां उरलेलीं आहा. आमच्या वर्षा पंचायतींतय कामां आहा ती सगळी जर फुडें व्हरतलो जाल्यार अशा प्रकारचे आमदारांचे कारण खरी जर गरज कितें आसा आयच्या काळान समाजाच्या माध्यमांतल्यान आमी समाजा भितर जो बदल घडोवंक शकता किंवा सगळ्यात ताकदवान जर कसलें शस्त्र आमी म्हणटले जाल्यार तें शिक्षण आसा. आणि शिक्षणान जर आमी प्रगती केली, शिक्षणान जर आमी फुडें सरले जाल्यार बाकीच्या खंयच्याय क्षेत्रांत खंयच्याय मळाचेर आमचे भुरगे जे आसात ते फुडें वचूंक शकतात. आमच्या ह्या भागाचे, आमच्या ह्या गांवचे, राज्याचे, देशाचें नांव वयर करूंक शकतात. सो ताका लागून हेका प्राधान्य दिल्या कारणान हांव खूब कौतूक करता आमच्या आमदाराचें. कारण शिक्षण क्षेत्राक प्राधान्य दिवप ही नितांत गरज आसा. शिक्षणाक हो पर्याय ना. शिक्षण क्षेत्रांत कसलीय जर संदी मेळटा काम करपाची जाल्यार ती संदी खंयच्याच मनशान सोडची ना. आणि ते ध्येय बाळगून ते आयज कार्यरत आसात. अशे वेगवेगळे स्कुलांनी तांचें काम चालू आसा. आणि हें आतांच न्हय तर ते आमदार जावच्या पयलीं सुद्दां आमी तांच्या वांगडा वयता त्या वेळाचेर आमी पळयलां की तेंच्या स्वखर्चान सुद्दां खुबश्या स्कुलां खातीर मदत करपाचें काम चालू केल्लें आसा. म्हणजे आयज हे स्कूल पळयता आसतना तुका उगडास जाता आतां हणफणच्या स्कुलाचो. हणफणे एक हायस्कूल कन्स्ट्रक्शन जालां आनी आतां तेचें उक्तावण जावपाचें आसा. जशें रमेश म्हणटा की खुबशीं उक्तावणां जावपाचीं आसा. तातूंत एक तें हणफणचें स्कूल आसा. आनी त्या स्कुला भितर म्हणजे लिफ्ट बसयले म्हणजे तुमकां बाकीचें आनी हांव कांय सांगिना इतले आधुनीक तरेचे अशें बांदकाम जाल्लें स्कूल. म्हणजे म्हाका दिसता रोल मॉडेल आसतलें पेडण्या भितरचें स्कूल, गव्हर्मेंट स्कूल. अशे तरेची स्कुलां आयज आमकां आमच्या ह्या क्षेत्रांत आमच्या ह्या मतदारसंघात आमकां गरज आसा. आणि तो दृश्टिकोन बाळगून काम करता म्हणून हांवें पयलींच म्हटलां की ताका लागून हांव तेचें कौतूक करता. आनी ताका लागून तुमी सगळ्यांनी ताका ताळयो दिवंक शकता. कारण स्पोर्ट्सा भितर वेगवेगळे टुर्नामेंट जातात, तांचें काम चालू आसता. पयलीं पासून चालू आसा, युथां खातीर चालू आसा, महिलां खातीर तेंचें वेगवेगळे काम चालू आसतात. खंय टूर्स आसतात, खंय तरी आनी कितें स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम्स आसतात, ट्रेनिंग्स आसतात. आनी हें करता आसतना सांस्कृतीक मळाचेर पेडण्याचो शिगमोत्सव आसतलो किंवा दिवाळी टायमार तांच्यांनी केल्लेले वेगवेगळे कार्यक्रम आसतले. महिला दिना सारके मोठे थाटामाटात केल्लेले कार्यक्रम आसतले. हें करता आसतना तांच्यांनी एक मेन काम जशें आमी म्हटलां की शिक्षण क्षेत्रांत तेंचें जें योगदान आसा तें वाखणण्याजोगें आसा. आनी हेची दखल समाज घेता हें आमी उगडास दवरपाक जाय. जेन्ना मनीस असो काम करता त्या वेळाचेर आमकां भाशण करचें पडना. तेची दखल समाज घेता, समाज तेचो जाण दवरता आनी ताचें फळ तांकां इन रिटर्न मेळटलें हें आमी तांकां ह्या वेळाचेर आश्वासन दिवपाक सोदता. कारण ज्या वेळाचेर आमच्या ह्या मतदारसंघा भितर भोंवता आसतना रस्ते, उदीक, लायट हे सगळे जाण करतात. तांच्यांनी बी भरपूर केलें ना आमी म्हणीत ना. आमच्या सायडीन कामोच्या सायडीन एक गवंडी वाड्यावर रस्तो आनी 35 वर्सां पयलींचो रस्तो डांबर कोणी घालूंक नासलें. त्या म्हणजे अशे तरेची कामां तांच्यांनी करून दिल्लेलीं आसा. जंय कोणाचो लक्ष वचोंक नासलो, दुर्लक्षीत जी कामां आसली ती तांच्यांनी पयलीं हेरून पयलीं कातून उडयली. सो अशी कामां ती विविध हे आमी एक 2-4 अशीं उदाहरणां तुमकां दिता. पूण विविध अशी कामां तांच्यांनी केली. आनी हांगासरय जशें तांच्यांनी रमेशान सांगलां की नियर बाय आमचे जो आतां आनी दुसरे पंपाचें उक्तावण जावपाचें आसा ते उदकाचो आनी मेजर प्रॉब्लम आसलेलो. तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जायनासलो आनी तो तांच्यांनी कंप्लीट करून दिलो. मागीर आतां नवें आमचें रविंद्र भवन जावपाचें आसा. सो अशे तरेचे म्हणजे खंयच्याच माध्यमांचेर ते फाटीं उरोंक ना. स्पोर्ट्साच्या माध्यमान म्हणूं नाका, सांस्कृतीक माध्यमान म्हणूं नाकात, आमच्या शिक्षणीक माध्यमान म्हणूं नाकात. अशें सर्वांगीण विकासाचें ध्येय बाळगून जे कार्यरत आसात ताच्या फाटल्यान आमी रावपाक जाय. मे बी ताचो गाजावाजा जायना आसतलो किंवा व्हडली पब्लिसिटी जायना आसतली. पूण पब्लिसिटीची गरज ना. ज्या वेळार मनीस लोकां पर्यंत पावता त्या वेळाचेर ताका वर्तमानपत्राची किंवा बाकीचे हेतून पब्लिसिटी जावपाक जाय अशी गरज पडना. कारण ते प्रत्येक घरा पर्यंत, कुटुंबा पर्यंत जोडले वयतात. आनी हें तेंचें काम खरेंच अशेंच तेंच्यांनी चालू दवरचें. आनी येणाऱ्या काळान ताका तेची पोस पावती निश्चित मेळटली. इतलें ह्या वेळाचेर सांगता आनी देव बरें करूं. नमस्कार करतो आणि थँक्स म्हणतो की एवढ्या संख्येने तुम्ही जमलेल्या आहात. सगळ्यांचं एक आम्ही स्वागत करतो. काय अजून एकदा स्वागत. त्याबरोबर मी सरांचं पण मी एक आभार मानतो की ज्यावेळी मी पहिल्यांदा आलो आणि ती शाळा जी बघितलेली की अशी व्यवस्था म्हणजे एकदम पावसाळ्यामध्ये पाणी म्हणजे मी स्वतः बघितलं की पाण्याची भांडी ठेवलेली आहे. पाण्याची भांडी ठेवलेली आणि त्याच्यानंतर ते पाणी पडत होतं, फॅनावर पाणी पडत होतं. तर त्यानंतर आम्ही कुठे जरांना पण कॉन्टॅक्ट केला
आणि शाळेची व्यवस्थित नीट करा असं सांगितलं. आणि त्यानंतर त्यांनी जो फॉलोअप घेतला आणि त्याच्यानंतर जर सरांनी तर भरपूरच म्हणजे शब्द पण सांगू शकत नाही की एवढं आम्हाला त्यांनी सपोर्ट केला. आणि ही शाळा त्यांनी नूतनीकरण म्हणजे दुरुस्त करून दिलेली आहे. तर मी सरांचा एकदा मनपूर्वक मी एकदा आभार मानतो. त्याप्रमाणे ही शाळा झाल्यानंतर म्हणजे आम्हाला एवढं म्हणजे गरीब ही व्यक्ती आहे म्हणजे दुसरीकडे जर शाळा जर झाली नसती तर आम्ही दुसरीकडे पत्रादेवी किंवा पेडण्यामध्ये जर आपला वेळ वाचला तिकडे गेलो तर आपला वेळ वाचला असता. त्याच्यामुळे सगळं वेळेचं नियोजन सगळं झालं आणि ही शाळा झाल्याबरोबर आम्हाला पण एकदा या वाड्यातून बरं वाटतं म्हणजे एकदम सगळ्यांकडून एकदा आभार वाटतो. आणि जेन्ना आमी मिटींग मागीर अशें ठरयल्लें की बालवाडी हांगा चालू करची कित्याक ती भुरगीं हांगा हांगा उरतली. पूण आयज ते बालवाडींत कसो 7 भुरगीं जाल्लेली आसा आयज. आनी ती ते हांव ती आपण काडून ती कारण त्या भुरगीं वाडलेली आसा 10-12 भुरगीं जाल्लेली आसा. तरी सुद्दां हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तर कोणाची भुरगीं जर भायर आहा तर तेणी आपल्या शाळेंत घालपाची कित्याक आतां शाळा बऱ्यापैकी जाल्लेली आसा आनी टिचरी आमकां बरी मेळ्ळेली आसा. एकदां जर शाळा ही बंद जायत न्हू फाल्यां गरीब जो कोण गरीब आसा ताका गाडयेन पावोवपाक जावचें ना कित्याक तेचे कडेन गाडी आसा तो पावोवंक शकता पण तेचे कडेन गाडी व्हरून कांय ना तो पावोवंक शकना. फाल्यां तांकां म्हणजे गरिबांक त्रास जातलो. तेन्ना सगळ्यांनी कोणाची भायरची भुरगीं आसा सगळ्यांनी शाळेंत घालची कित्याक आयज टिचरी आमकां बरी मेळ्ळेली आसा. टिचर तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता. आनी पयली आनी दुसरी आनी म्हाजें पयलें ह्या कितें सुद्दां तेजें काम पूर्ण जावचें म्हणून. आनी हांव आमदाराक आयज तें काम पूर्ण करून घेतलें आसा. म्हाका पयलीं खरो म्हणल्यार म्हाका अभिमान आसा कित्याक हांव त्या स्कुलान पयलीं शिकला ल्हान आसतना पयली आनी दुसरी शिकलेलो. आनी आयज म्हाज्या टायमार हें स्कूल जाता तेंचे सगळें तुमकां कित्याक तुमी म्हाका निवडून हाडलें म्हणून हांव हें काम करूं शकला. म्हणान तुमकां सगळ्यांक हांव पयलीं देव करूं कामां करीत आसा. अशें आमचें आनी एक काम 50 वर्सां पयलींचें काम जाल्लेलें आसा. हांगा सगळें एरिगेशनाचे पंप आसा 2 न्यू पंप कोणी केन्ना भोव करना लोकांक त्रासच जातलो काय म्हणजे ह्या वर्सा 2 पंप न्यू घातलेले आसा. आनी ते ह्या कॅबीन न्यू बांदल्या तशें न्यू बांदलेले आसा तेच्या थोडें जातलें उद्घाटन ते आमचें 2 वर्साचें काम जाल्लेलें आसा. त्या वेळार सगळ्यांनी परत एकदा आमच्या सरा कडेन सगळ्यांनी चालले सर आमचे बीजेपीक आसा आनी आमकां बीजेपीक तिकीट मेळटली आनी आमी सगळे बीजेपीक आमचे सराक आमी निवडून हाडया सगळ्यांक सांगता मातशें सांगता हाडटा सगळ्यांनी वांगडा आमचे रावची कित्याक अशी आमची कामां जातली आमकां जेन्ना रवाकच जाय कित्याक तर आमची फुडें आहा ती कामां सगळीं कामां जातली सांगता. आनी